म्हणजे तुका जागो दिलो का बाकीचे मरो ना बाकीची मरंक न्हू बाकीचे म्हणना आमी आतां बसता न्हू आमकां सगळ्यांक जागो दिवचो पयलीं वयताना तुमी सगळीं गेल्ली वांगडा एकटा आनी मदीं थोड्याच जाणांक आतां बसोंक दिता तिजेर कितें म्हणलें ना तशें जावं थोड्या जाणांक ना सगळ्यांक दिता पूण तेंचे पयलीं खंय तांकां बसयता थंय दिता ना म्हणूंक ना थोड्यांचे खंय 2 जागे आसात खंय ते म्हाका खबर ना एक मार्केटानूय आसा थोडी भायरूय बसा थोडी भाड्याकूय दिता थोडी दुसऱ्यांकूय बसोंक दिता आमकां ते म्हाका खबर ना हांव म्हाजें सांगता तुजें नांव कितें म्हाजें शुभांगी परब शुभांगी तूं खंयसून येता तर हांव आयज जी आमची मार्केटान वेजिटेबल वेंडर्स आसा ती आयज आमकां हांगासर मुद्दम मेळपाक येयल्ली तेंच्यांनी जे आमचे इश्यूज आसा म्हणजे तेंचे काल तांकां उखल्ली म्हणटा फ्रायडे ते आमकां तेंच्यांनी इश्यूज आपले कितें आसा ते आमचे कडेन हाडले आनी आमी तेंचे आयकून घेतले त्या प्रमाणे हांगासर आमकां कळून येयलें की आमचे कडेन जी टोटल वेंडर्स जी आसा जी शकुंतला आपले बसताली तेंचे कडेन लिस्ट आसा ती अरावंड 17 आसा पूण आतां तेंची जी हें आसा ती वाडलेली आसा पूण तिंका मेसेजूच एक रॉंग गेलेली आसा की थंय बसचें म्हणून एक्चुली आमचो तो नो वेंडिंग झोन आसा आमी ऑलरेडी लास्ट कावन्सिलान ते रेजोल्युशन घेतलेलें आसा की थंय तो नो वेंडिंग झोन म्हणून कित्याक सरावंडींग शकुंतला आमी ती क्लीन दवरपा खातीर थंय आमी अलाव करूंक नासलें पूण आतां आमी ती रेजोल्युशन पाळून ते आमी थंय ना बसपाचें अशें डिसिजन जाल्लें आसा आनी ते कोणाक बसपाक दिवची ना इन ओन्ली फ्रायडे क्रिसमस चवथ आनी दिवाळी ह्याच दिसांनी आमी तांकां बसपाक दितली अशें आमचें आमी तांकां सांगलेलें आसा आनी तेंच्यांनी तें मान्य केल्लें आसा सद्या आतां जी फ्रायडे म्हणजे शकुंतला सोडून फ्रायडेचे सोडून तेंच्यांनी बाकीचे दीस आसता पळय तेन्ना तांकां खंय तरी अकोमोडेट करपाक आमी ऑलरेडी एमाय इन्स्ट्रक्शन्स दिल्ले आसा ते प्रमाणे तो जागो सर्वे करतले ते आनी ते प्रमाणे तांकां मागीर थंयसर अकोमोडेट करतले बाकीचे म्हणटाले कितें तांकां हे बी मेळना म्हणून जे ते पयशे दितात सोप्याचे बी ते आतां आमच्या नजरेक येवंक नासलें आतांच तेंच्यांनी आमकां सांगलें की आमचो सोंपो घेता पूण आमकां रिसिप्ट्स मेळूंक ना म्हणून आमी तेकाय बी हाडून आमी विचारपाचो आमचो तशें आमी हें घेतलेलें आसा मॅडम तुम्ही आतांच म्हटलें की जी एरिया आसा पळय शकुंतलाची ती नो वेंडर झोन थंय कोणीच बसपाचें ना तरी आसतना ते वेंडर्स थंय बसताले म्हणटा तुमी हय म्हणजे तांकां एक तर कोणी सांगलें कितें आमकां तें कांय आयडिया ना पूण जेन्ना आमच्या नजरेक केलें की थंयसर सगळे सरावंडींग एरिया सारकी मॅस जाता आनी कंप्लेनी येता म्हणून आमी अशें डिसायड केलें की तो आमी आतां फुडें अलाव करपाची ना म्हणून 17च्या भायर आनीकूय वेंडर्स आमकां दिसना येयलेली आसा काल 27 जाल्ले आयज येयल्या म्युन्सिपालिटी जेन्ना 40च्या भायर आसली तांकां आतां खंय जागो कशें कितें तांकां अशें दिसून येता की आमकां तांकां मेसेज अशी केल्या की आमकां बसप नाका म्हटलां म्हणून पूण आमी तशें सांगूंक ना आमी फ्रायडे तांकां बसपाक दितली जे 17 आसा तांकां आनी बाकीचे तांकां अकोमोडेट करता त्या प्रमाणे बसपाचें तेंच्यानी आमी खंय बसोच नाका अशें केन्ना म्हणूंकूच ना सरावंडींग एरिया ओके दुसरो विशय मॅडम की म्युन्सिपालिटीच्या स्टाफान ते कितें अपशब्द वापरले हेचेर ती कंप्लेन करपाकूय गेल्ली हेचेर आतां कशें कितें तुमी कितें एक्शन घेतली त्या लेबराचेर पयलीं एक्झॅक्ट तेंच्यांनी सांगलें पूण मेसेज हांगासर सारकी क्लियर नासली की कोणी म्हटलें कोणी कोणाक सांगलें अशें आयकूंक येता सारकें क्लियर ना म्हणजे की तेंच्यांनी पुलीस कंप्लेन केल्यार न्हू तेचेर एक्शन जातली तो पर्यंत आमचे कडेन कितें जाता त्या प्रमाणे आमी बी करतली हरशी आदले कावन्सील जे आसले आदी तेन्ना एक वेजिटेबल मार्केट बांदलेली एका कित्याक वेजिटेबल लोक घेवन भायर बसचे न्हू म्हणून तांकां एक मार्केट बांदलेलें आनी तेन्ना भितर हे केल्लें म्हाका दिसता आतां तेन्ना जे कावन्सील आसले तेंच्यांनी हांकां प्रोविजन करूंक नाका गोंयकारांक आयज हांवें खुबश्यो तेंच्यो बायट्स पळयल्या खंय खंय ग्रुपार मॅसेजी पळयल्या आदल्या कावन्सिलांच्यो की तेंच्यांनी घातला शेम म्हणून तांकां आमी लोकल वेंडर्साक उठयता म्हणून आयज म्हाका सांग हे लोकल वेंडर्साक जेन्ना वेजिटेबल मार्केट बांदलेलें तेन्ना ते प्रोविजन करूंक जाय आसलें न्हू तांकां आनी म्हाका दिसता प्रोविजनूय तेंच्यांनी केलां आनी थोडे लोक ते भितरले हे सोडून भाड्याक दिवन म्हाका दिसता भायर खंय तरी बसतात परत म्हाका सांग की वाडटा खंयचे वेजिटेबल जेन्ना हे मार्केट बांदलेलें तेन्ना म्हाका दिसता सगळें प्रोविजन केल्लें न्हू तरी आसतना हे भायर बसतात हे खंयचे येवन बसता तांकां तेन्ना कमी पडलें काय कितें मार्केट अशें म्हाका दिसता म्हाका तेंच उलोवंक जाय की बाबा हे वेजिटेबल मार्केटांतले हांव आतां भितर पडलेलो मिटिंगेक ती 2 बायलांक म्हाका सांगलें की तेंचे ऑलरेडी भितर आसले म्हणून थंय गिरायक जायना म्हणून ती भायर येवन बसता आतां म्हाका सांग गिरायक जायना भायर येवन बसले जाल्यार ते भितर आहात बसतात पळय तांकां गिरायक कशें जातलें आतां लोकांकूय संवय जाला की भायर येवन हें करपाचें म्हणजे भितर वयपाचें ना आतां म्हाका सांग जे मार्केट बांदलां तेजो वेजिटेबल मार्केटाचो जर उपयोग करून घेयना आनी हे लोक जर भायर वचूंक लागले फुटपाथेर हाडूंक लागले सगळें हें करूंक लागले जाल्यार लोकांक इनकन्विनियन्स जायना
सगळोच ब्लेम कावन्सिलरांचेर आनी हेचेर घालून जायना. हांव म्हणटा कितें तेंकांय शिस्त आसूंक जाय की बाबा. आनी मेन म्हणजे कितें आहा तेंकां जेन्ना काल उठ म्हटलें तेन्ना तेंच्यांनी हाचे म्युन्सिपाल्टी कडेन येवन कावन्सिलर कडेन किंवा चॅरपर्सना कडेन उलोवंक जाय आसलें. ते डायरेक्ट तेंच्यांनी बोवाळ घालपाक स्टार्ट केलो. हांव म्हणटा अशें करिनासतना तेंच्यांनी जर येवन हांगासर प्रश्न मांडलेलो कितें आहा तो सुटावो जातलो आसलो न्हू. आमकां लोकल वेंडर्सांक आमकां हें करपाचें ना हांगा. आनी दुसरें म्हणजे कितें आसा ऑलरेडी जे मार्केटान आसा ते आदीं जर पयशे आसत जाल्यार नांवां आसतलीं आमच्या गोंयकारांचीच. आनी हे आतां भायले येयले म्हणटा हेच तांकां लोक भाड्याक दिता, भाड्याक घेता तेंचे कडल्यान. आतां हांव डायरेक्ट प्रूफ ना म्हणटकीर हांव आरोपूय करूं शकना तेंचेर. हे आतां हरशी म्हणजे जाल्यार टावन वेंडिंग कमिटी जावपाक जाय आसली. टावन वेंडिंग कमिटीन हेंचे सगळ्यांचे रजिस्टर जावपाक जाय आसलें. हांव आसतना हांवें प्रयत्नय केले आनी एका वर्सान ते म्हाका टायम हे जालो ना म्हणटकीर ते उरले, ते कंटिन्यू जावंक ना. एक टावन वेंडिंग कमिटीची मिटिंगूय आमी घेतलेली, मेंबर फॉर्म केल्ली. अमितेश आसतना आमचो शो तेन्ना सुरू जाल्ली आनी आतां शेटकर येयलो तेन्ना एक म्हाका दिसता मिटींग जाल्ली आमची. आनी मागीर तेज्या उपरांत ते फॉलोअप जावंक ना. हे जेन्ना सगळे भितर आतां वेजिटेबल मार्केटान हांवें सांगलेलें की प्रत्येकाक एक नंबर दिया, तेंचे आयडेंटिटी घेया की आधार कार्ड हे घेया आनी सगळ्यांक एक हे करा. म्हणजे जेणे आमकां कळटलें कितके लोक कोण खंय बसता, खंयच्या जाग्यार बसता. हांगा कितें जाता मदींच कोण एक 4 वर्सां येना आनी 4 वर्सान तो येता आनी म्हणटा की आपूण हांगा बसताली, आपल्याक हांगासरले आतां बसोवंक दिना. 4 वर्सां तिणें आतां भाड्याक दिला तो 4 वर्सांक काय ना. 4 वर्सां कोण आपलो जागो सोडून कोण घरा बसचो ना. खंय तरी तिणें भाडे खाता आसतली ती थंयसर. नाल्यार ओगीच 4 वर्सान येवन सांगता की बाबा आपूण 4 वर्सां हांगा बसतली, हो बरो ना जालो, हे बरो ना जालो आनी मेन अस्त्र तेंचेर हाडपाचें म्हणजे लोकांची सहानुभूती घेवपाची. हे खंय तरी चुकता. हे हांव म्हणटा की टावन वेंडिंग कमिटी करून तेंचे सगळ्यांचे रजिस्टर करपाची नांवां. हे आमच्या आमी खंय तरी आमी हितून कमी पडटा हे आमी मान्य करपाक. ही नांवां नोंद केल्ली ना तेंची. आतां कोण कोण बसता ते ऑलरेडी लिस्ट आसाच. पण हांव म्हणटा कितें आतां तेन्ना टावन वेंडिंग कमिटी जाय आसली तेन्ना ते सगळे सिस्टमॅटीक करपाक जाय. खंय तरी हांगा म्हणजे सिस्टम हाडिना आनी जर रजिस्टर करिना हे अशेंच चालू उरतले. हे कित्याक जायना नेमकें न जावपाक कारण कितें? कोण लक्ष घालिना अशें आमी मान्य करूंक जाय. आनी कितें हेच्या फाटीमागे आनी कितें तरी आसा दुसरें अस्त्र? आतां तेंच कळना म्हाका. कित्याक हांव जेन्ना म्हणजे हे जाल्लो हांव चॅरमॅन जाल्लो तेन्ना ऑगस्टान हांवें सांगलेलें की बाबा हे कर म्हणून. ते जाला ही लायन जाल्या, ती लायन जाल्या करून म्हाजो टर्म काबार जालो आनी म्हाका देंवचो पडलो. म्हणटकीर त्या फुडें मागीर जो चॅरमॅन जालो ताका ते हरशी फॉलोअप करूंक जाय तेणें. आतां कोण आसा चॅरमॅन? आतां सद्या साईनाथ आसा, गेले वर्स आसा आनी 2 वर्सां आसा. आतां म्हाजें म्हणणें कितें आसा की हे जर सुटावो जातलो जाल्यार हांकां आयडेंटिटी दिवंकूच जाय. खंयच्या जाग्यार कोण बसता हें पळोवंकूच जाय. आनी सगळे जर हे करीत आमकां नंबर ऑफ वेंडर्सूय कळटले कितके आसा ते, कोण खंय कितें बसता, कोण केन्ना येयना, हे सगळे नोंद जातले आनी सगळे सुरळीत जातले. हे बाबतींत साईनाथा कडेन कितें तुमी चर्चा बी केल्ली? माझी आजी आमची तशी मिटिंगूच जावंक ना म्हणटकीर चर्चा करपाचो प्रश्न येयना. भितर आतां मिटींग आतां आमी नांव सांग तुजें. सांगपाचें म्हटल्यार कितें गेल्या वर्सा आमी लिस्ट दिल्लें पळय ते लिस्ट आमकां आमी मॅडमी कडेन दिलें कळ्ळें. आनी तेंचे स्टाफाचे कोण आसले तेन्ना तितून अशें ठरलें की गेल्या 17 नांवां आसलीं आमची न्हू. 17 नांवांचे लोक आहा पळय तेतले थोड्यांचीच केले, तितून थोडे पयलींचे लोक आहात कळ्ळें. तेन्ना ते आमकां कितें बसोंक जाय पळय ते सणा परबेक आनी चक्राचे. आनी दुसरें म्हणजे गजाल कितें ते ब्युटिफिकेशन थंय बसपाक सदां डेली अलावड ना म्हणटा. तेंचो कायदे आहा बरयल्ले कळ्ळें. तेच्या विरुद्ध आमी वचोंक शकना. आमकां पळय आतां चक्रात जावं बाकीचे दीस दिता ते आमी बसपाचें इतलेंच. आनी जे पळय 17चे 27 लोक आहा पळय ते तितले थंय बसना. ते आमकां सगळें तेंच्यांनी चालू कळ्ळें. आनी आयज खूब लोक येता. थोड्यांक आमी वळखाय ना, थोडे लोक येता बसता आमी कोणाक धाडूंक शकना. भितर उलोवप कितें जालें? भितर तुमचें मेन उलोवप आतां कितें जालें सीपी आनी एसपी वांगडा? मेन उलोवप म्हणजे कितें हे तेंच्यांनी आमकां सांगलां पूण आमकां ते आयज आतां जितले आहा पळय लिस्टार तितल्यांकूच हें केलां तेंच्यांनी. आनी काल कोणे गाडी घेतल्या पळय तेजेर गाय पळय चवल्या पळय हें केल्या पळय
ते आतां कितें करपाचें आमी आतां व्हडलें करपाचें ना कळ्ळें आतां आमच्या भितर ते सगळें आमी ठरोवपाचें म्हाका एक सांग व्हडलें करून फायदोय ना रो म्हाका एक तुजें नांव कितें ते म्हणलें उलयलां सागर तर म्हाजें नांव सागर बाब म्हाका एक सांग काही तुमकां ऑलरेडी भाजी मार्केट दिल्लेलें आसा सारकें हय. काही भितून बसतात काही लोकांनी भाड्याकूय दिल्लेलें आसा दुसऱ्याक जाग्याक बसून आनी तेच परत येवन तुमी शकुंतला कडेन बसतले हेचेर कितें म्हणणें तुमचें तेचेर कितें आहा जाणा आतां कांय वर्सां तें मार्केट बांदलेलें आहा न्हू हांव नाका आतां हांव चड वर्सां जावंक ना म्हाका आनी पूण कितें आहा कांय लोकांनी थंयचे जागे भाड्याक दिल्यात आनी ती भायर बसतात सरावंडींग एरियान भितरूच मार्केटाच्या भितर तांकां म्युन्सिपाल्टीनीच रोवंक जाय तुमकां दिल्या बसून आनी तुमी भाड्याक दिल्या आनी तुमी परत भायर बसतात ते तेंच्यांनी करतात ते आमचो प्रश्न कांय ना आमी कोणाक ब्लेम करूंक शकना कायद्यानुसार 17 जाणांक जागो दिल्लो हय हय तो जागो दिलो म्हणजे टेम्पररी रे फिक्स आहा न्हू हय ती कितें आहा ती सरावंडींग एरिया पळय आहा न्हू ती ब्युटिफिकेशनाची पार्किंग एरिया एक बस जाल्या म्हणून तेंच्यांनी आमकां एक चान्स दिल्लो बसपाक काल सांगताना 27 जाली आनी आयज 45 कशी जाली आयज जाता कित्याक तितून थोडी भर पडली ना आमी कांय कोणाक आपोवंक ना आमचे पळय 17 जाण आसले तितल्यांकूच आमी सांगलें बरं आता डिसिजन कितें 17 आहा तांकांच बसोंक दिवप थंय हय तांकांच बसोंक दिया म्हणजे ते सणा परबेचे 17 ते आसता हे खंय शकुंतला कडेन सर्कला कडेन आनी बाकीची जी आतां ती बाकीचे कितें पळय ते आतां त्याच जाग्याचेर हय आनी एरवी दिसा आतां एरवी दिसा आतां तेंच्यांनी अरवी दिसा फक्त तुमी 17 जाण आसा तांकांच हय 17 जाणांतल्यांक तितून थोड्यांक चूज केले पयलींचे बी आहात न्हू भितर थोडी त्याच म्हणटा कितें थोडे थंय बसताले ते बांय कडेन खंयचे ते हांगर येवन बस कळ्ळें हितून आनीक भर पडले आतां तेंच्यांनी डिसिजन कितें तें घेवपाचें कित्याक आमी सगळ्यांनी आनी लेबर स्टाफान जे कितें तुमकां अपशब्द वापरलेले पळय अपशब्द उलयलो तेणें काल उलोवन गेलो तो पूण आतां कितें आमच्या भितर कितें तें ठरोवपाचें न्हू आमी कितें ठरलां तेजेर कित्याक काल तुमी कंप्लेन करून येयले न्हू तो एक पुलिसांत आतां चुकला म्हणूंक शकता रे आमी कित्याक जाणें केन्ना कळ्ळें तुमकां चुकलो म्हणून हय तुमकां केन्ना कळ्ळें चुकलो म्हणून तो नाही म्हणटा रे हांव आतां एक म्हाज्या हितून उलयता रे एक उलयलो तो उलोवन गेलो तो पूण आतां बाकीच्यांनी कितें मागीर तुमी काल पुलीस कंप्लेंट बी कित्याक केल्या अशें कितें दबाव येयला म्युन्सिपाल्टी वयल्यान की चुकलें आतां म्हणटा ते ना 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 तशें तें काल पुलीस कंप्लेंट काल पुलीस कंप्लेंट कित्याक करूंक गेल्या तर तेची आमी कांय चोवल्या म्हणल्यार तुमकां कोणी फुडें काडले पुलीस कंप्लेंट करपाक आमचे आमीच केले तुमचे तुमीच कंप्लेन केली घेतल्या म्हणून आमी केले कित्याक कांय चोप सारकें न्हू आतां कायद्यान कितें आतां सांगूं येता न्हू आतां दुसरे वाट कोणी तुमकां गाई सोंपपाचें आनी वचपाचें जालें हेच जालो अर्थ न्हू आयज सांगता आयज हां व्हेरी गूड तशें एक जालां तशें हांव उलयलां भितर फाल्यां येतलो आनी गाय सोडटलो पण अशें आमी सांगलां तांकां मॅडमीक आमी मॅडमीच्या विरुद्ध कांय उलोवंक ना कोणाच्या विरुद्ध कांय ना काल तुमी महिलांचो सन्मान आदर कितें कितें म्हणटाले न्हू मागीर ते आयज उतरां खंय गेली हां महिलांचो सन्मान बायलांक बिलांक कांय सोप ना तांकां सन्मान आवय भयण भाव म्हणटा तशें आसता ते कांय भितर जायना गिराक जायना म्हणून कित्याक जाय मागीर तो जागो कितें जालो आनी जागो तो थंयच आसा म्हाजो घोव बरो ना म्हणून तो जागो थंय सांगलेना भायर आयलो पगार म्हणलो इतले पयशे भर आनी तूं बस भाड्याक दिल्लो आहा ना हें भाड्याक दिलो तसोच आसा तशेंच अच्छा आता कोण बसना हयसर ते मागीर तुजे सोफा घेता त्या जाग्यार तो ते बंद आहा म्हणून थंय आनी कोण बसना तर येवन खाली आल्या ते खाली आसा ते सोप्याकारांनीच कितें केलें कितें केलें तेणें आनी कोणाक तेणी दिला कोणाक तरी दिला तुमकां खबर ना तर जागो तुमचो आनी सोप्याकारान दिलो तुमकां कितें मेळटा बी तुमी विचारला काय ना मी सांगलें मी नाटकी तुळशीदास गाडी तुमी विचारूंक ना सोप्याकाराक मागीर ना तो म्हणाला पयशे भर तुजे कडेन जायना जाल्यार तूं जागोच भर सोडले तुवें सोडूंक ना सांज दिता मारून ना म्हणजे हांव नकोच ना तुजो हक्काचो जागो न्हू तो मागीर तेणे कसो भाड्याक दिलो ते हांव नको म्हाका खबर ना तुमी कंप्लेंट बी करतली ना करची कित्या खातीर ना कंप्लेन करून कितें फायदो आहा काय फायदो तो तुजो जागो न्ही तो न्हू न्हू पूण तुमच्या भितून आतां एक वट ना जागो तुमचो एकटेच आहा जागो तुमचो न्हू आनी कितले लोक भायर बसता भितर जागो दिलो आसलेले जागो भितर दिले ते 4-5 जाण आहा हांगा तुमचे भितर आहा भायली बसता थंय जागो जावं म्हणटा थंय जावं म्हणटा अशें जायना न्हू एकच केले काल जे मार्केटान कितें बोवाळ जालो तेच्या प्रमाणे आयज वेंडर येवन आमकां पर्सनली मेळिल्ले आसा आनी एज अ चेअरमॅन हांव आसलो मार्केट चेअरमॅन मागीर चेअरपर्सन आसली व्हायस चेअरपर्सन आसले मागीर आमचे ओपोजिशन एक कावन्सिलर आसा शशांक जेंच्यांनी काल तुमचे कडेन प्रेसा कडेन बायटूय दिल्ली ते आयज उपस्थित आसले
मागीर चंद्रशेखर बेनकर म्हाजो तसोच आशिर्वाद खोर्जुवेकर जो पयलींचो चेअरमॅन आसलो मार्केट आनी आतांचो मार्केट कमिटीचो मेंबर आसा. आमी सगळ्यांनी बसून जी मुख्य 5-6 जाणां बायलां आसलीं तांकां आपयले आनी तेंचे कडेन डिस्कशन केलें. हेचे वयसून इतलें कळोन येयलें की तेंच्यांनी काल 30 ते 35 नांवां कितें तरी म्हाका दिसता प्रेसाक सांगलेलीं, ती न आसा. पयलीं थंय फक्त 7 ती 8 बायलां बसतालीं. 7 ती 8 बायलां बसोन तांकां आमी केन्ना दुखोवंक ना किंवा काय म्हणूंक ना, कारण आमी जर पळयलें जाल्यार ती खूब जाणटी आहा वयांनी आनी आमी तांकां केन्ना त्रास दिवपाक वचोंक ना. आनी काल जेन्ना आमकां कळोन येयलें की तेंच्यांनी 35 जाणां कितें तरी सांगलें आनी आमकां आयज तेंच्यांनी रेकॉर्ड दाखयतना 10 ते 12 जाणांचो रेकॉर्ड दाखयलो. म्हणजे हो रेकॉर्ड आहा तो 12 जाणां जी बसताली ती आतां बसताली ह्या 6-7 म्हयन्यान कितें तरी, आनी एक्चुली ती फ्रायडे बसताली पण आतां तेंच्यांनी मदीं डेली बसपाक सुरू केलें. आनी हेचे वयरसून एक कळपाक येता, जर आमी रातचे वचून पळयशीत जाल्यार तेंची जी भाजी बीन उरता कितें कितें फणस हें कितें तें थंय उरलेलें आसता शकुंतलाच्या भोंवती. तेच्या भायर क्रेटी मागीर साठ सगळें कितें आसा तें शकुंतलाच्या भितून थंय बांदतात आनी थंय उडयतात. सो आमी एक्शन घेतली की नो वेंडिंग झोन, जो लास्ट कमिटीन आमकां सांगलेलें लास्ट कावन्सील मिटिंगेक फाटल्या पयलींच्या तेंच्यांनी घेतलेलें की नो वेंडिंग झोन, फक्त थंय शुक्रारचे बसपाक आमी अलाउड करता. चतुर्थी, दिवाळी आनी क्रिसमस हें म्हाका दिसता तुमकांय खबर आसा. त्या प्रमाणे आमी तांकां सांगलें की तुमकां शुक्रारचे आमी अलाउड करता, मागीर क्रिसमस, चतुर्थी आनी दिवाळी हा तांकां आमी अलाउड करता. मागीर तेंच्यांनी थोड्यांनी आमकां हें केलें की आमी लोकल पिकोवन हाडटा, कारण शिवोलची आहा, थिवीची आहा, शेतां करपी आसा. तेंच्यांनी आमकां प्रश्न केलो की आमी लोकल जी हाडटा तांकां कशें कितें. तेचेर आमी तांकां सांगलें, मार्केट इन्स्पेक्टर आसलो सो त्या प्रमाणे आमी सांगलें की तुमकां लोकल जे आसा तांकां आमी तुमी जेन्ना लोकल कितें पिकोवन घेवन येतली तांकां आमी बीफ एंड पोक थंय खंय तरी हें करता बसपाक, कित्याक डेली ती येवची ना, केन्ना येतली पिकयता तेन्ना. किंवा बाय कडेन जो मार्केट व्हेजिटेबल आहा तो बाय कडेन आहा तेचे कडेन आहा. तेतून आनी एक कळोन येयलें की मार्केटान एक दोन जाणांक जागो दिल्लो पळय तेंच्यांनी तो जागो आपल्याक नाका म्हणून सांगलो खंय आनी भायर येवन बसलीं. तेंच्यांनी आमी तेंचें हें घेतलें की तुमी आमकां लेटर दिवचें की तुमकां तो जागो नाका, कारण थोडे कितें करतात रेंटाक दिता आनी कितें करतात भायर येवन बसतात. सो तेचेरूय आमी तेंचें आमी लिस्ट आउट करून घेतलें आनी तांकां आमी सांगलें की तुमकां जर जागो नाका जाल्यार तुमी लेटर दिया, आमी तो म्युन्सिपालिटी मिटिंगेन कितें तरी डिस्कशन करता आनी फुडलो प्रोसिजर करता. ह्या प्रमाणे हें थरलेलें आसा. तुम्ही आरोप केला म्हणजे सांगली जी वेंडिंग कमिटी आसा पळय ती आपल्या कारकिर्दीत जावंक ना, निदान ती फुडें तरी जावची हेचेर तुमी कशें म्हणटा हो आशिर्वाद आतां जस्ट ना. वेंडिंग कमिटी आहा पळय हो म्हाजो सेकंड टायम, पण लास्ट इयर वेंडिंग कमिटी काडपाचो प्रयत्न चालू आसलो आनी मिटिंगूय जाल्ल्यो, पण खंय तरी मदीं बंद पडल्या हें आमच्या हितून येयला. पण आमी चीफ ऑफिसर, MLA आनी चेअरपर्सन ह्या कमिटीक घेवन आमी परत डिस्कशन करतले आनी तेचेर आमी कडको घेतला. आमकां एक म्हणजे फ्रायडे, सॅटर्डे आनी संडे अशे 3 दीस कंटिन्युअस कोण कोण येवन कंप्लेन सांगता. फ्रायडेचे आमकां कंप्लेन येयली, म्हणजे म्हाका कॉल येयलो की थोड्या वेंडरांक सांगला की फाल्यांच्यान हांगा तुमी बसूं नाका. सॅटर्डे तांकां मूव केले थंयसून. तशेंच संडे हांव मार्केटान गेलो, हांव म्हाज्या कामाक थंय आसलो तेन्ना ही सिच्युएशन थंय चालू आसली. तांकां थंय मूव करपाक आतां कावन्सिलान रेजोल्युशन सादारण 7-8 वर्सां पयलीं घेतला की शकुंतलेच्या स्टॅच्यूच्या भोंवती जी एरिया आसा आनी पयली लेन आनी सेकंड लेन मार्केटाची म्हणजे ज्युवलरच्या फुडल्यान आनी क्लॉथ मर्चंटाच्या फुडल्यान ह्यो नो वेंडिंग झोन, कित्याक थंय पार्किंगाची गरज आसा म्हणून आमी ते एक करून घेतले. आतां ताका एक्सेप्शन कितें आसा की फ्रायडे, एवरी फ्रायडे आनी फेस्टिवल मार्केट गणेश चतुर्थी, दिवाळी आनी क्रिसमस ह्या टायमाक आमी अनरिस्ट्रिक्टेड थंय सगळ्यांक रावपाक दिता. आतां जे वेंडर्स काल क्लेम करताले पळय 27 वेंडर्स थंय की आमी रेग्युलरली बसता अमके तमके, तेंच्यांनी लास्ट इयर हांगा येवन ऑलरेडी रेप्रेजेंटेशन केल्लें. त्या रेप्रेजेंटेशनान तेंच्यांनी दिल्ली 17 नांवां. 17 नांवां पैकी घोव बायलाचें नांव आसलें, कित्याक एक दीस अमको घोव एक दीस बायल येवन बसता म्हणून, सो तांकां एकूच करपाचें. टोटल म्हाका दिसता 8 का 10 जाण ट्रेडिशनली थंय आमची लोकल कोण आसा पळय बायलां ती थंय बसताली. हे आमी मातशें तेंचे कडेन उलोवन डिस्कशन जाल्या बरोबर कळ्ळें की हो नंबर 27 जावं कितें आसा तसो ना. 8 मे बी 10 जाण इतली वर्सां जालीं थंय बसता आनी तेंचे कडेन रेकॉर्ड आसा कित्याक शॉपार ते पे करता. आतां कंप्लेन दुसऱ्यो कितें येयल्यात, एक म्हणजे आमच्या स्टाफान जे बॅड बिहेवियर केला तो, आनी दुसरें म्हणजे सोंपेकारान तांकां रिसीट दिवना. ह्या 2 बाबतींत तांकां आमी अश्युरन्स दिला की एक्शन घेतले. तेंच्यांनी पुलीस कंप्लेन फायल केल्या, तांकां कितें असिस्टन्स खंय जाय ते आमी दिवचे. एज फार एज तेंचे कोण बसता ते पळय आमी मार्केट डेजिग्नेटेड एरिया ऑलरेडी तेंच्यांनी केल्या आनी चडशे हितूंतले आतां आमकां कळून येयला आयज की तांकां जागो दुसरे कडेन दिला, पण ती
सोपो पे करता थंय आनी मागीर उठून परत हांगा येवन बसता. सो थोडे चुकता म्युन्सिपालिटी कडसून, ज्या तरेन तांकां काल बिहेवियर करून काडले ते आमचे चुकता. सो आमी ते करचे न्हू. आनी ते जे उठून दुसरे कडेन येवन बसता आनी मागीर मिस इन्फॉर्मेशन दिता. कित्याक काल जेन्ना हांव पावलो तेन्ना अशी परिस्थिती केल्ली की तांकां सामकें थ्रेटन केलें, सामकें हें केलां कशें. ते बिहेवियर म्युन्सिपालिटीचे रॉंग. म्युन्सिपालिटीच्या खंयच्याच स्टाफान अशें बिहेव करचें न्हू. आनी ताका हांवूय सॉरी म्हणटा, बाकीच्यांनी म्हणचें, पूण तो मनीस आसा तेणी येवन म्हणचें. कित्याक सगळ्यांचे प्लेस ऑफ बिजनस आमकांय ते जाय थंय वेंडर येयल्ले, वेंडरांकूय जाय थंय बसलेले. सो तो इशू आमी आतां तो सोडून दितात. ते तांकां सांगलां की तुमी जाय तशें डील करा. जे म्युन्सिपालिटी कडसून जे सोंपेचे रिसीट येयना जावं कितें ते आमी तांकां इशू करूंक सोंपेवाल्याक आपोवन सांगतात. जागे चेंज करून जे ते चेंज करतात पळय दॅट वील नॉट बी टॉलरेटेड. कित्याक आमी जी आमी सिस्टम करता पळय म्हापशान ऑलरेडी खूब कन्फ्युजन आहा आनी ह्या कन्फ्युजना खातीर खूब कारणां आसा. तितून आमी जशे आहा तशे ते बी आहा. जागो चेंज करून दुसरे कडेन बसप ना. मार्केट इन्स्पेक्टर थंय ऑफिसान प्रेजंट आसता. मार्केट इन्स्पेक्टराक आमी हें बी सांगलां की तुमी थंय आमचे आनी कोण इन्चार्ज आसा पळय तेंचे नंबर भायर डिस्प्ले करून दवरा. सो तांकां कितें प्रॉब्लम जालो काय पयलीं कंप्लेन करा. म्युन्सिपालिटी कडेन येवंक ना, कंप्लेनूच करूंक ना. आनी डायरेक्ट न्यूज अशी स्प्रेड जाली की तांकां व्हडलें कितें तरी प्रकरण जाल्लें. 17 नांवां जी आतां तुमी नोटिफाय केल्ली आसा तांकां आतां स्पेसिफीक जागो खंय? तांकां फ्रायडे जे वेंडर्स बसता पळय तांकां खंय बसताले थंयच गावतलो जागो. रेग्युलर डेज आनी ते 17 वेंडर ना. मोबायल आसा ते एकूच वेंडर. तांकां 8 ते 10 जाण आसा.